माडेला सिवेज चेंबरांतले गटार व्हाळांत सोडिल्ल्यान सगळे व्हाळाचें उदक घाण जालां। व्हाळा कुशीक रावतले लोकांक जळारांचो त्रास जाता। व्हाळांतल्या उदकाच्यो सगळ्या वाठारांत घाणी मारतात। लोक बोवाळ मारपाक लागिल्ल्यान म्हयने फाटीं पालिकेच्या अधिकाऱ्यांक घेवन प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचे टिमीन व्हाळाचें इन्स्पेक्शन केल्लें, मात अजून मेरेन फुडें कांयच जाल्लें ना। पावसाचें उदक वचपाचो व्हाळ माडेलांतलो। व्हाळा कुशीक सिवेज चेंबरांतल्यान गटार व्हाळांत सोडला। गटाराच्या घाणीन लोकांक त्या वाठारांत रावंक नाका जाला। चड त्रास जाता, हांगा वास येता, रास सगळे नीट पडना आनी तिनसा बोट येता। कोणी घेयना एक्चुअली जाल्यार ते कोर्स जाले चड करून डुकराय हे जाता, हांगा स्पॉयल करता सगळे। पोल्युशन बी स्पॉयल जावपा लागला, वॉटर पोल्युशन बी जावपा लागला। वयल्यान गार्बेज उडोवन हांगा सगळे किमसा बीन जावन मलेरिया डेंगू बीन ही रोग पसरत आसा। ते पळय हांगा थिंगसून त्या सायडीच्यान उदक सोडटा, मागीर ह्या वाटेन वयता ना तेन्ना आमचे भुरगे हांगा तांकां त्रास जाता, तेगे किम्स चड जाता, मागीर उदक सोडून मागीर त्या वाटेन सारकें वचना। आनी ते त्यांनी सांगिल्लें ह्या सायडीन अशें हे बांदून दिता म्हणून, ते बी बांदून दिना अजून। गव्हर्मेंटाक आमकां इतलें सांगपाक की त्यांनी मातशें लक्ष घाला, कितें ते पळय बरें सारकें करून दे, आमकां बी त्रास जाता ना। लोक बोवाळ मारतात म्हूण पालिकेच्या अधिकाऱ्यांक घेवन प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची टीम म्हयन्या फाटीं व्हाळाचें इन्स्पेक्शन करून गेल्ली, मात ताचेर उपाय काडपाक फुडें कांयच हालचाल जाल्ली ना। प्रुडंटा खातीर सावयो डायस। फोंडेंचें म्युनिसिपल मार्केट सोमारा सकाळच्या आदेसाक सुमार 3 वरां बंद उरलें। बाजारकारांचे संघटनेचे 5 फुडाऱ्यांक सोपो प्रकरणांत कोर्टान समन्स काडिल्ल्यान सगळेच बाजारकार बाजार बंद करून कोर्टांत गेल्ले। ह्या व्यापाऱ्यांनी सोपो दिवंक न्हयकार दिलो म्हूण म्युनिसिपल इन्स्पेक्टरान तांचेर केस घाल्ली। केस करपी निरीक्षक ह्या आदींच सोंपिल्ल्यान ही केस फाटीं घेवची म्हूण सरकार मागतात। फोंडें पालिकेचो आदलो निरीक्षक सर्गेस्त महादेव नायकान 5 वेपाऱ्यांचेर फौजदारी केस केल्ली। ते खातीर फोंडें पयलो वर्ग न्यायालयान समन्स काडून 5 वेपाऱ्यांक कोर्टान आपयल्ले। आमकां जे हॅरेसमेंट करपा खातीर तेणी कंप्लेंट केल्ली आनी म्युनिसिपालिटीचो इन्स्पेक्टर महादेव कुशाली नायक म्युनिसिपालिटी इन्स्पेक्टर तेणें कंप्लेंट दिल्ली। आमकां ती कांय खबर नासतना आमी आयिल्ले हांगा सगळे वेपारी, सगळे आमचे फोंडेचे जे वेपारी आसा तितले आयिल्ले। आनी आयज आमकां कळ्ळे नंतर की महादेव नायकान कंप्लेंट दिले नंतर आमी त्या खातीर आतां ऑलरेडी ताका विचारपूस करतलो, जाल्यार तो सद्या एक्सपायर जाल्लो आसा। तेन्ना आमी आतां म्युनिसिपालिटी कितें करपाचें ते मार्केट बंद दवरूनच आयले। कारण हो हॅरेसमेंट आमकां चालू आसा, हेजे पयलीं आमचे फ्रॉड केसी खूब घातलेले आसा आनी त्योय बीन आमी आतां हांगा तारीख घेवन आसा की हे गरीब वेपारी आसा न्ही तांकां आपलो धंदो बंद करून हांगा पनिशमेंट कसो आसा येवचो पडटा, अटेंड जावचो पडटा कोर्टाक। त्या खातीर जाता तितले बेगीन तेणी ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो आमचो। पालिका बाजारांतले सगळे वेपारी कोर्टान गेल्ल्यान सुमार 3 वरां सगळे मार्केट बंद आसले। ते उपरांत वेपाऱ्यांनी बाजार उक्तो केलो। प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू। 12वी राष्ट्रीय यूथ एथलेटिक्स सर्त ब्रेस्तारा बांबोळे एथलेटिक्स स्टेडियमार सुरू जातली। LICन पुरस्कृत केल्ली ही सर्त शेनवार मेरेन चलतली। सर्तींत देशभरांतले 582 एथलीट्स वांटो घेतले। गोंयचे टिमींत 14 एथलीट्स आसात आनी ह्या टिमीचें मुखेलपण अजय विश्वकर्मा करतलो। पोरू ह्या सर्तींत गोंयाक एकूय मेडल मेळूंक नाशिल्लें। पोरूची सर्त केरळ जिखिल्लें। Goa Athletic Association has been given a chance to organize 12th National Youth Athletic Championship 2015, and it will be conducted from 16th to 18th April at Bamboli Stadium. Altogether, there will be about 600 participants, to be exact 357 boys and 225 girls from all over India. We feel that the country can be better only if its people, the citizens, are healthy, not only financially, physically. We at LIC, we support sporting activities. Jay Vishwakarma will be the captain. Tanvi is there, Karina. We have a good middle relay team. We might win a medal in middle relay for girls. I am planning this, why I took this meet again. We are planning for national games in Goa because this
athletes will grow up around 7, 19, 20 athletes, but they will be in a good shape to participate for national games in Goa. Yeah, it is for Asian and World Athletic Championship. आणि इतल्याने खबरां चित्रांगात सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.